Hi my YouTube family, welcome back to channel. सगळीं कशें तुमी? आनी हांवूय बी बरो. सो आयज न्ही म्हाका एक आमगे गोंयकारां सगल्यांक व्हेरी इम्पोर्टंट एक मॅसेज दिवपा जाय, स्पेशली आमगे चेड्यांक आनी चेडवांक. आतां सांगपा म्हणल्यार आमगे पेरंट्स आमकां जायते शिकयताय, जायते ती हार्डवर्क करताय आमचे पासत, आमकां बरो कॅरियर मेळपा, आमगे बरो फ्युचर जावपा आनी आमगे बरें लायफ जावपा. आमकां ती बरें इस्कुलांनी घालताय, बरें कॉलेजींनी, बरें युनिवर्सिटीन घालताय, शिकयताय आमकां ती जायतो हार्डवर्क करून. हें सगळें आमचेर आहा, आमी केशें करून शिकताय वो कितें करताय आमगे लायफा कडेन तें आमी चिंतपा जाय. At the age of 20, आमकां जेदोना 20 वर्सां लागोताय तेदोसान न्ही गायज, एक लायफान न्ही आमकां एक व्हेरी इम्पोर्टंट रोल येता. आमचेर न्ही एक रिस्पोन्सिबिलिटी आसता आमगे फ्युचर करपा, आमगे कॅरियर करपा. हांव आतां हे भशेन तुमकां हें कित्याक सांगता गायज, चोय, जायत जाणां भुरगीं, चेडे चेडूं आमगे गोंयांत शिकलो आहाय, पूण तांकां न्ही फावो आहा तें काम मेळ्ळो ना, जॉब मेळ्ळो ना प्रॉपर. जायत जाण चोय, हिंग गल्फान येयले बाबडी, शिकलोली, कॉलेज शिकलोली, गल्फान येवन बाबडी सान्नी मारताय, क्लीन करताय, टॉयलेट धुताय. हांवूय कोत्ता, हांवूय कोत्ता. हांवूय शिकोलां ना न्ही, हांव थोडें शिकोलां. तो हांव मुगे एड्युकेशन तेन्ना येता, पूण आमगे गोंयांत काम मेळ्ळो ना म्हूण आमकां चोय हिंग येवन काम करपा पडटा. जोरी तरी आमगे सगळीं चेडवां चेडे कोण कॉलेजान व्हडली शिकले, तांकां तरी फावो तो जॉब तरी गोंया मेळ्ळोलो जाल्यार आयज भायल्या गांवांनी कोण पावपा नासलेले. चोय, हांव म्हणना भायल्या गांवान वचपाकूच जाय, बरे पयशे मेळटाय, बरें लायफ मेळटा आनी थिंग बरो फ्युचर आहा, बरो कॅरियर जाता भायल्या गांवांनी, सगळें जाता, भायर वचपाकूच जाय ना न्ही, पूण कोण ते शिकले तांकां तरी गोंयांत जॉब मेळपा जाय. कितू लोक बाबडो दिसा एअरपोर्टार आसते बाबडे, खूंय ना खूंय आपल्यागे पोट पोट भरपा वचपा. हें आवय बापायक बाबड्यांक कितें म्हूण फील जातलें? आवय बापूय आपल्यागे सदांच चिंत्ताय आपल्यागे चेडे वो चेडवां बरें शिकोन एक गोंयांत केसलें तरी काम फावो जालो रे, बँकान वो खंयच्याय बऱ्या हॉस्पिटलांनी जावं आनी केसले जायते डिफरंट डिफरंट सॅक्टर आहाय, थिंग काम फावो जालोलें. आमगे घरान न्ही, आमगे घरान फकत मनीस जाताय, इलेक्शना टायमार येताय, इलेक्शना टायमार येताय, बाबा आपल्या वोट मार रे, हें कर रे, तें कर रे, आपूण तुका जॉब दितलो, हें दितलो, कांय मेळना. मुगे चोय, मुगे भाव मेलो, मुगे डॅडी मेलो, मामी मेली, सगळीं मेली. मुगे घराक कोणूय येयलो ना. हांव ते एक वर्स गोंया आहलोलो, म्हाका कोणें जॉब दिला? म्हाका कोणें एकल्यान पासून जॉब दिल ना गायज. सो हांव तुमकां सांगता, तुमगे जे लायफ आहा न्ही गायज, वेस्ट करनाकाय. सारको तुमी तुमगे कॅरियराचेर फोकस कराय. खरें तुमकां गोंयांत जॉब मेळटलो ना मेळटलो हेचो बेश्टे नॉर्मल जॉब मेळटाय, लोडिंगाचे हेजे तेजे, नाक जाल्यार फालतू जॉब मेळटाय. त्या जॉबांचेर पगार कितें आसता? आं, 10,000, 12,000, धर तूं 13,000. आनी कोण बरो शिकलो आहाय तांकां हाय गोडे आसतलो. हांव म्हणना गोंयांत जॉब मेळनाय म्हूण न्ही, मेळ्ळो आहाय जायत जाणां. कोण गोवोरमेंटा जॉब आहाय, थोडे पयशे भरून हें जाले, जाय जायत भशेन हें जालें, पूण जायत जाणां आपल्यागे पोट भरपा जाय परदेसान येयले. चोय, कुवेट, दुबय, कतार, सावदी, जायत कोण आहाय, चेडे आहाय, चेडवां आहाय आनी कोण आहाय, जायते आमगे सिनियर सिटीजन हिंग काम करताय बाबडे. आं, कोणा ना कोणा गोंया आमगे जॉब तरी फावो कराय रे बाबा. इलेक्शनां जालीं, सगळें जालें. आं, हें आमगे आतां भुरग्यांनी चिंतपाचें. कितें तरी गायज कराय तुमी आपल्यागे पोट भरपाक, कोणागे होपार रावनाकाय हो तुमकां जॉब दितलो, तो तुमकां. कोण जॉब दिवपा नाय, कोण तुमगे घराको येवपा नाय, बाबा यो रे, एक जॉब आहा थिंगा, हें कर ना. काय सारकें चिंताय, ही 20 वर्सां लायफा आहाय न्ही, ती वेस्ट करनाकाय. Starting 20 years very difficult, मागीर लास्टाक न्ही वचोय हो रिजल्ट जाता आमकां. लास्टा मागीर आमकां काम मेळना आनी परदेसान येवन पोट भरपा पडटा. कित्याक आमकां जाय काजार जावपा, आमगे फ्युचर करपा जाय, आमगे घरदार करपा जाय. कोण चोयतो आमकां? गोंया पासून काम केल्यार पीएफ कटिंग जाता. 10,000 सॅलरी येता, तितूंतल्यान 1500, 2000 पीएफ कटिंग जाताय. आतां सॅलरी कितू येता? 7000, 8000 सॅलरी येता पीएफ कटिंग जावन. हे भशेन कांय आमगें जालां. सो सारकें चिंताय, तुमगे पेरंट्स तुमकां एड्युकेशन दिताय तेन्ना बरे भशेन शिकाय. खूंय ना खूंय तुमकां बरें काम मेळपा, भायल्या गांवान जावं, खूंय जावं, लंडना जावं आनी खूंय जावं, खूंय वचाय, आयलंड वचो, खूंय वचाय, पूण शिकाय आनी वचाय, एक बरी टॅलंट घे, बरी स्कील घे आनी वचाय. आमगे गोंय गोंयचे तर होपान रावले न्ही जाल्यार काबार. कित्याक आयज गोंयाचो आमगे काबार जालो, ऑलरेडी काबार जालो आहा. आमगे गोंयकारा पासत आनी कोण कांय बरो चिंतपा ना, सगल्यांक आप आपल्यागे पडलो आहा. गोरिबा गेल्यार कोण ना, कोण गिरेस्त जाय ते वयर चडटाय, गोरीब आहा ते गोरीब जाताय. ही आमगे गोंयची हालत जालो आहा. इवन आतां काजरां पासून चोय, पयले तेंपार बरीं काजरां जातालीं. आं, म्युजीक 10 स्टॉप जायनासलें, म्युजीक मिनिमम 11:30 बी अशें करून म्युजीक स्टॉप जातालें. पूण आतां 10 म्हणल्यार काजरा म्युजीक स्टॉप. गोंयांत कितू चोरयो जाताय, कितू मर्डर जाताय, कितू रेप जाताय. आं, हितून आमगे आम आदमी, आमगे लोक बाबडो, आमगे गोरीब गोरीब गोरिबांगे घोर मोडटाय आनी कितें जाता. एक टायमार आमगे गोंयांत कितू बरें आसलेलें काय, पूण आतां आमगे गोंया इल्लें इल्लें करून काबार जाता. कोणा जॉब ना चोय, म्हाका जॉब मेळ्ळो ना म्हूण हांव चोय परतून आतां कुवेट येयला. कुवेट सावन हांव सोडून गेलोलो म्हाका नाका म्हूण. हांव मुगे फॅमिलीगे पोट कशें करून भरतलो? आं, तेश करून जायते जाणांगे फॅमिली आहाय, कोणा आवय ना बापूय ना, हे भशेन मुगेली हालत जालो आहा. सो हांवें ही मॅसेज आमगे सगळे गोंयकारांक दिवपाक एक हें केलां. हितून हांव तुमकां इतलें सांगता, कितें कोराय, सोशल मिडियार कोराय, जावं तुमगे धाकटो बारीक बिजनस आहा. एक दिसान आमकां सक्सेस मेळना, 2 दिसान मेळना, एक म्हयन्यान पासून आमकां सक्सेस मेळना, पूण ट्राय कोराय, पूण हार माननाका लायफान केन्ना. होप दवराय तुमगे बिजनस एक दीस नाल्यार एक दीस वयर चडटो म्हूण. सो हे भाशेन करून आमी आमगे लायफ जियोवपाचें. आनी तुमी सगळीं बरें करून ड्रायवींग मातसो सेफ कराय, सारकें कराय, एकमेका आदार कराय, सगळें आमी आदार करून वयर काडपाचें. आमकां नाका कोणा आदार करून वयर काडलो. अशें करून एक मुगे न्ही फ्रेंड आहा, तो मुगे फ्रेंड न्ही गेलो आहा ऑस्ट्रेलिया गेलो आहा. हांवें बी ट्राय केलेलो ऑस्ट्रेलिया वचपाक, पूण मुगे जालें ना. हांवें मुगे फ्रेंडाको जायतो हेल्प मागिल्लो, मातसो मुगे जाता जाल्यार ट्राय कर म्हूण, हांव तुका सगळे पयशे दिता म्हूण, पे कोत म्हूण, हिंगा गोंयानूय पे कोत म्हूण, तुगे फॅमिली जाल्यार फॅमिली दिता आनी तूं मुगे जी फॉर्मेलिटी आहा ती कर म्हूण. पूण मुगे फ्रेंडान म्हाका हेल्प केलें ना. ओके, तो मुगे फ्रेंड कोडे भिलो आसतलो, हांव कोडे ऑस्ट्रेलिया पावन हांव कोडे मातसो ऊंच सोरत म्हूण तो भिलो आसतलो. कोण कोण ह्या संवसारान हेल्प करनाय गायज. तुमकां तर UK passport करपा जाय आनी खूंय वचपा जाय, घरा तूं भायर सोराय आनी जो पेपर वर्क आहा तो कोराय, डॉक्युमेंट आसा ते सोदाय. कोण तुमगे हाती धरून वयर काडपा ना, कोण येवपा ना तुमगे लायफ करपाक, कॅरियर करपाक. चिंताय गायज. ओके, आनी पेरंट्सांक केन्ना सांडनाकाय, आपल्यागे पेरंट्सांक केन्ना सांडनाकाय. सदां कितें डिसिजन आहा तें पेरंट्सां घेवनू कोराय. ओके, बरे भाशेन सगळीं तुमी ही मुगे जॉबा लागून मॅसेज येयलो चोय. आयज मुगे लायफ अशें करून हांव गरीब, हांव व्हडलो गिरेस्त मनीस न्ही, अशें हें घालून हांव व्हडलो गिरेस्त मनीस जालो ना. हें बेश्टें विंटरा लागून घायलां गायज, हांव व्हडलो न्ही. पूण आमी गोंया थोडो पागार जोडटाय चोय, पागार आमगे गोंया येता. पयलीं आमी सगळीं बिलां फारीक कोत्ताय, लायटीची, उदकाची, इंटरनेटाची, हेजी तेजी. आनी आतां बिलां सगळीं वाडलो आहाय, गॅस वाडलो आहा, जेवणा रेटी वाडलो आहाय, GST लागोता आनी कितें लागोता. आनी लास्ट आमकां थोडे उरताय ते आमगे तितून जिवीत जाता ना जायना, तेका लागून चोय परदेसान येवपा पडटाय. हिंगान कितें करया. सो गायज चोय सारको तुमगे बरे भाशेन कॅरियर कोराय, बरे भाशेन शिकाय आनी वेस्ट करनाकाय. सोरो बोरो पीन लायफ वेस्ट करनाकाय. लायफ मागीर डिफिकल्ट जातोलें. पयलीं आमकां स्टार्टींग बरें दिसत तें चोवपा, आवय आपूण शिकोता, आपूण हें करता तें करता ना, लास्टा मागीर चोय हे भाशेन जाता आमगे हालत. सो ओके, सो आयच्या व्लॉगान इतलें, आनी कांय ना चड व्हडली हांवें तुमकां मॅसेज हांवें चड दिवपाक सोदना, कित्याक तें मुगे मनांतल्यान काळजांतल्यान तुमकां सांगलां. मुगे चॅनला न्यू आहा, चॅनल सबस्क्रायब कराय, शेयर कराय, लायक कराय. मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. Till then take care students, bye bye.